कुंकळची ही म्युनिसिपॅलिटी जी सी कॅटेगरी आहली बी जाली बाब जोकीम आलावच्या वेळार। आज दुखाची गजाल, जे आमदार काँग्रेस पक्ष सोडून विकास करपाक जाय म्हणून जे बीजेपीन गेले तेजेर आनी हांव चड उलयना, पूण कुंकोलीम पालिकाचे कॉन्ट्रिब्युशन हेराल्डाचे एक रिपोर्ट येयल्लो, 5 वर्सान एकूय प्रोजेक्ट ना। ज्या गांवांत एक कुंकोलीम शायनिंग म्हूण कन्सेप्ट जाल्लो, आज परिस्थिती एकदम गंभीर झालेली आहा। आणि जेन्ना बाब दिगंबर कामत, दुसरे आमचे काँग्रेसाचे लिडर बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, बाब लुईझीन फालेर, बाब गिरीश चोडणकर हेणे आमकां सांगले की जिलाचे इलेक्शनाक तुमी काँग्रेस पक्षाक तेंको दिवपाक जाय म्हणून। त्या वेळार आमी बाय सोनियाक मुखार काडले काँग्रेसाची कॅन्डिडेट करपाक आनी तुमचे मुखार जवळ जवळ 25 ते 27 मिटींग हांवें एड्रेस केल्यो। एक एक पंचायतीन लोकांचो रिस्पॉन्स की तुमी काँग्रेसान पत्ते आसपाक जाय, तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या आदारान आज आमी काँग्रेस पक्षान भितर सरले। म्हाका दिसता जे बरें काम युरीन आनी बाब जोकीन केलें 5 वर्सांत मंत्री आसतना, ताज्या पावलार पावल दवरून बाब युरी हो आनीकय मुखार विकास करपा कडेन वतलो, काँग्रेस पक्ष घट करतलो। आनी हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगता की तुमी अलर्ट रावपा जाय। आतां तुमकां याद करा, एक दीस प्रायम मिनिस्टर रातचो 12 वरांची आयलो आनी स्टेटमेंट केलो की सगळे नोटी झिरो जाले म्हणून, याद आहा डिमॉनेटायझेशन। तशें फाल्यां जावपाक शकता, एक दीस गोंयांत येवन गोंयचें सरकार सांगपाक शकता फुडल्या म्हयन्या इलेक्शन म्हणून, सांगपाक शकता काय ना? आमी तयार आसपाक जाय काय ना? खंयच्या टायमार इलेक्शन जावं, काँग्रेस पार्टी ही फिल्डांत आसा, रणांगणाचेर आसा असो सिग्नल आमी दिवपाक। काँग्रेस पक्षान एक वेगळी चळवळ सुरू केल्ली आसा, आमी नवीन युवकांक मुखार हाडपाक सोदतात। बाब लुईझीन फालेरो अध्यक्ष आसतना आमी खुबशे युवकांक तिकेटी मेळ्ळ्यो आनी तीच परंपरा आमी आतां 2022च्या इलेक्शनाकूय परंपरा चालून दवरपाक सोदता। त्या परस बायस ह्या फावटी आमी नवीन फेस आनी युवकांक जवळ जवळ 25 ते 30 सीट ह्या फावटी आमी युवक आनी न्यू फेसीस आमी दिवन लोकांचो आमी आदार करपाक सोदतात। कारण आयज जर गोंयांत सगळे वचत पळयलें जाल्यार बीजेपीच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो पार्टी, थोड्यो बी पार्टी आसा, थोड्यो सी पार्टी आसा, ह्यो वेगळ्यो वेगळ्यो आनी थोडे ह्या बीजेपीच्याच फॅमिलीचेच मेंबर आसात, तेय बी बीजेपीचे विरोध म्हणून दाखयतात। इलेक्शन जातकर हे विरोध करतात आनी बीजेपीच्या विरोध म्हणून दाखयतात आनी इलेक्शन जातकर आशिल्ले तशेंच ते परत त्याच लोकांक सत्तेर हाडटात, त्याच बीजेपीक सत्तेर हाडटात, जे आमी 2017 पळयल्लें आसा। 3 चीफ मिनिस्टर अंडर हांवें काम केलेलें आहा, मंत्री जाला 3 फावटी, बाब दिगंबर कामत, बाब लुईझीन फालेर आनी बाब राणे। आनी जे पण हांवें आज डेव्हलपमेंट केलां कुंकळ्ळे, तिनी चीफ मिनिस्टर म्हाका भरपूर हेल्प केलां आनी आज तुमकां कुंकळ्ळेच्या गांवांत दिस्टीक पडटा। आनी काँग्रेस पार्टीच डेव्हलपमेंट करपाक शकता हें तुमकां खबर आसा। आज तुमकां खबर आसा 2 आमदार येयले म्हज्या हाटल्यान, कितें डेव्हलपमेंट जालां आनी कितले प्रोजेक्ट येयले ते, अनएम्प्लॉयमेंट कितले सिरियस दिल्या त्यो, हांवें कितले जॉब दिल्या ते तुमकां खबर आसा। सांगू सोदता बाब जोकी, बाब Yuri, you are member of the Congress family, stay with the Congress family. Always if there are any differences, work out the differences among your friends, among the family members. आयज जायत लोक म्हणटा काँग्रेस पक्ष अस्कत जालो, काँग्रेस पक्ष अस्कत जालो ना, आमी काँग्रेस पक्षाचे फुडारी अस्कत जाले. कित्याक आमचो काँग्रेस पक्ष एक महान पक्ष, महान इतिहास, महान चळवळ, ज्या चळवळींतल्यान आयज आमकां देशाक स्वातंत्र्य सगळें मेळ्ळां, तेच बराबर महाव्यक्ती मेळ्ळे आहा. तर हांव तुमकां अनेक पावट I welcome you.